नमस्कार तुमका सगळ्यांक येवकार. आयज आमी आयल्या सुर्ला, सांखळे सुर्ला. मुख्यमंत्र्याचो मतदारसंघ, मुख्यमंत्र्याची पंचायत, मुख्यमंत्र्याचो हो सगळो वाठार. आयज आमी येयल्या कित्याक सुर्ला, तर फाटले कांय दीस आमी सोशल मिडियाचेर पळयता की कांय केसी घातल्या किंवा अशा पद्दतीचे प्रकार घडले आनी हे अशे लोक आसात जे मूळ भाजपाचेच पयलींचे. मात आता हे अशे प्रकार जाल्या, तांचेर केसी घालतात. ह्यो केसी कोण घालता, कित्याक घालता, कारण कितें, तांची फाटभूंय कितें, हें जाणून घेवपा खातीर आमी आयल्या. आमी तेंच्या वांगडा भासाभास करया. तुमचें नांव सांगा आमकां पयलीं. म्हजें नांव उदय पांडुरंग नाटेकर. आनी तुमी रावता आतां हांगा? सुर्ला हांगाच आसा. म्हाजे फार्मींग वेवसाय आसा आनी पुर्वी पासून आसा. ह्या घराक जवळ जवळ 500 ते 700 वर्सां जालीं. तेच्या पयलीं आमी त्याच दुसरे वटेन घर आसलें. म्हणजे पयलीं जुनी मूळ फॅमिली आमची हांगासरूच आसा. आनी आमकां काय रिकॉर्ड भेटना आमी केन्ना हांगा खंयसून येयल्ले, कितें येयल्ले. पूण महाराष्ट्रांतून हांगा येयल्ले. पूण खूब जुनी फॅमिली. आनी ब्राह्मण घराण्याची जी घरां आसा ती अशी पयसूच आसता, सायडीकूच आसता. तशें आमी थंड आनी शांत वातावरणान हांगा आसता. तुमची ही शांतता इबाडल्या कोणी हालीं आतां? आतां कशें जालां, सहज सोशल मिडिया आतां सगळ्यांक इजिली मेळटा. तसोच म्हाजे कडेन एक पोस्ट आयलो आनी जी वैयक्तीक भावना जी आत्ताच्या राजकारण्याचेर आसा ती तितून म्हाका मॅच जाली. म्हणून जस्ट हांवें आमच्या सुर्ला गांवा पुरतो एक सुर्ला स्पीक म्हणून छोटोसो वॉट्सअप ग्रूप आसा, ताचेर एक तो पोस्ट हांवें शेअर केलो. कारण आमी अशे खुबशे पोस्ट शेअर करता, डिस्कशन करता, तितूंतलें बरें कितें, वायट कितें अशें आमचें तेचेर डिस्कशन चालू आसता. तसोच एक हांवें एक शेअर केल्लो. तेच्या वयल्यान म्हाजेर कंप्लेनी पडल्यो आनी ताका लागून म्हाका हांगासून उठोन अख्खें गोंय भोंवपाक संदी मेळ्ळी. तेजे बद्दल तेंचे हांव धन्यवाद म्हणटा. आतां खंय खंय कंप्लेनी जाल्या तुमच्या आतां? एक सावथाक, एक नॉर्थाक, म्हणजे काणकोणा एक जाली, पेडण्या एक जाली, म्हापसा एक जाली आनी त्या एकाच पोस्टाचेर ह्यो तिनूय कंप्लेनी जाल्यो. असो तो पोस्ट आसलो तरी कितें, इन ब्रीफ आमकां तुमी सांगपाक शकता? कित्याचेर भाश्य करतालो, पोस्ट आसलो कितें, ताजे वयल्यान लोकांक आनी कल्पना येतली म्हणून. पोस्ट एक्चुअल आसा तो जरा खटकपा सारको आसा हो म्हाकाय कळटा. पूण तेकाच लागून हांवें तेचेर बाबा कितें करपाचें हें डिस्कशन जावपा खातीर घातलेलो. पोस्ट इतकोच आसा की आमची जी बीजेपी पार्टी सुशासन घेवन येयल्ली पार्टी, सुशासन करपा खातीर जी पार्टी येयल्ली, ते पार्टीन आयज आयात लोक येयल्या आनी ते लोक येवन त्या पार्टीची घाण करता. ती घाण थंयच दवरता आनी ते आपणाक जाय जाय तें करता. आनी म्हाज्या सारको निश्ठावंत आसा तेका ती घाणीर पाणी घालचें पडटा. नाजाल्यार ती घाण साफ जायना आनी ती पाणी घालूनय साफ जायना. म्हणून आमकां दुखता की तुमी ते अशे जे नालायक मनीस म्हणा किंवा जे सगळ्या पार्टीन भोंवोन येवन आयज ते सत्ता आसा म्हणून आमच्या वांगडा आयल्या. फाल्यां सत्ता नसत जाल्यार ते आसचेय ना, हें शुवर आसा. अशा पार्टीनी घाण केल्ली निवळ करची आमकां पडटा. जी आमी शुद्ध पार्टी, सुशासन पार्टी, वाजपेयी, अडवाणी, मनोहरभाई पर्रीकर, मागीर आमचे हे महाराष्ट्राचे पयलींचे हे आसले ते गडकरी म्हणा किंवा प्रमोद महाजन, सुषमा स्वराज, हेंच्यांनी जी एका लेवलार व्हरून दवरलेली पार्टी, ती पार्टीची आयज वाट लागता म्हाज्या पार्टीची. म्हणून म्हाका खंत जाता आनी ते खंतीक लागून म्हाका ती खंत व्यक्त करपाक फोरमूय मेळनासलो. आनी आयज तो एक व्यक्त करपा खातीर एक छोटेसो पोस्ट मेळ्ळो आनी तितून म्हाका ती व्यक्त म्हाजी भावना हें जाली म्हणून हांवें ती घातली. हो पोस्ट तुमकां कोणे तरी धाडिल्लो दिसता. हय, सो सर्क्युलेट जावपी पोस्ट. पयलींच ग्रुप इतलोच पोस्ट आशिल्लो, हेतून कोणाची बदनामी नासली, कोणाचे फक्त ते म्हणटा पार्टी म्हणजे भाजपा पार्टी अशें म्हटलें. म्हणजे एक सुलभ शौचालय आनी तितून कोणीय येवचें, घाण करची, वयची, ती साफ करपाक निश्ठावंत कार्यकर्ते आसात. ते म्हणटा भाजपा पार्टीच्या लोकांक तुमी सुलभ शौचालय म्हटलें असो तेंचो आरोप. आतां तेचेर कितें जातलो? सो तुमी आतां उलयतना कांय शब्द वापरले, आमची पार्टी, निश्ठावान कार्यकर्ते. दुख्ख जाता ह्या गजालीचें, कारण भारतीय जनता पक्ष, म्हाका मुद्दाम सांगपाक जाय, भारतीय जनता पक्ष आतां सत्ते पर्यंत पावला. पूण हो पक्ष जेन्ना सत्तेर नासलो, संघर्श करतालो,
तेन्ना त्या पक्षाक काय विशिष्ट समाजाच्या लोकांनी आदार दिल्लो तांच्या तत्वांक खातीर, तांच्या पॉलिसींक खातीर, तांच्या वेगवेगळ्या गजालींक खातीर संघाची तेका फाटभूंय आशिल्ली. आनी हातून एक समाज जर खंयचो आसत जाल्यार तो ब्राह्मण समाज. म्हाका हें मुद्दाम सांगपाक जाय. हांव खंयचोच आतां आमी स्पश्ट उलोवया, हांवूय ब्राह्मण तुमीय ब्राह्मण, पूण हांव काय बीजेपीक मानपीच असो हांव म्हणपाक शकना. बट अशे लोक जे ह्या समाजाचे निश्ठेन ह्या पक्षा बरोबर रावले, पक्ष प्रामाणीकपणे काम केले, त्या लोकांक आयज अशे परिणाम भोगचे पडटा. एक पोस्ट तांणी जस्ट तो सोशल मिडियाचेर येयल्लो तो ग्रुपार धाडलो, तेचेर आयज त्या पोस्टान तांच्यांनी कांय भाश्य केलें. जी वस्तुस्थिती आसा, जी कोण न्हयकारूंक शकना, तांचेर आयज ह्यो आतां केसी कोणी केल्या? केसी जेन्ना पासून आमी पार्टी सुरू केल्या ते पार्टेन म्हाका दिसता हे जन्माक येयल्ले की चड्डी सुद्दां घालूंक खबर आसनासले अशा भुरग्यांक ह्यो केशी करूंक लायल्या. ते आमी जेन्ना म्हणजे जवळ जवळ 96, 97, 98, 90 म्हणजे 96, 97 पासून हांव पार्टीक जॉयन जाला. म्हाजें जे हांव शिकपाच्या वयार हांव पार्टी वांगडा भोंवतालो आनी त्या पार्टी वांगडा भोंवतालो तेन्नाच्यान हांव पार्टी भोंवता. आनी आयज हे नवे यंग भुरगे जे कोण भारतीय युवा मोर्चाक जॉयन जाल्या, आयात केल्ले आसात किंवा न्यू आतां जे न्यू वोटर जे तयार जाता तांकां ते आपले मेंबर करून घेता न्हू आमी आतां, त्या भुरग्यांक कंप्लेनी करूंक लायल्या. तांकां बाबड्यांक पार्श्वभुमी सुद्दां खबर ना. भाजपा खंयच्या बेजिसाचेर उबी जाल्ली, कोणी केल्ली, कशी केल्ली हें विचारीत जाल्यार म्हाका दिसना की तांकां तें खबर आसतलें. ताका लागून कोणी रक्त गाळ्ळां, कितें केलां, तशा मनशांक त्या भुरग्यांक तेंच्या आवय बापायंक खबर आसा की ना तें सुद्दां खबर ना की त्या भुरग्यांनी कंप्लेनी केल्या म्हणून. म्हाजे भारतीय युवा मोर्चा म्हणजे खंय तरी ते कॉलेजीक किंवा हेका शिकणारे भुरगे आसतले चडशे अशें म्हाजें मत आसा. कोण एक केणी म्हणून, कोण एक प्रभू देसाय म्हणून आसा आनी पेडण्या घातल्या ती पेडणेकर कोण तरी आसा, पूण तो म्हाज्या मते कावन्सिलर बी तसो कितें तरी आसा. अशें 3 जाणांनी वेगवेगळे कडेन एकाच पोस्टाचेर कंप्लेनी घातल्या. म्हाका सांगा, आतां तुमकां कितें ट्रिटमेंट कितें मेळ्ळी पुलीस स्टेशनार गेल्या उपरांत? खरें सांगपाचें म्हणजे सगळ्यात पयलीं आमी म्हापसा गेले. म्हापसा थंय जे देसाय PI आसा, पयलीं आमी गेल्या उपरांत आमकां तेंच्यांनी सांगलेलें कोण PSI आसा ताका मेळा म्हणून. PSIन आमकां ती वायरलेस धाडली PSIच्या नांवार, पूण PSI थंय नासलो म्हणून आमी तांकां मेळ्ळे. तेणी आमकां वेवस्थीत ट्रीट केलें. आतां तो आमच्या वांगडा सपनीश बाब आसलो म्हणून केलें काय ते खरेंच तशें आमकां कांय आयडिया ना, कारण आमकां पोलिसीचो केन्नाच अनुभव ना. फर्स्ट टायम म्हाका पोलिसीची पायरी चडची पडल्या. आयुश्यान हांव केन्नाच चडोंक ना. ती बी हांवें उब्या केल्ल्या भुरग्यान म्हाजेर कंप्लेन घालून म्हाका चडची पडली. हेचें खूब दुख्ख जाता. पूण थंय त्या देसाय म्हणून आसलो तेणी खरोच ट्रिटमेंट वेवस्थीत दिलो. त्या PSIनूय आमचो वेवस्थीत सांगलेलो तसोच स्टेटमेंट बरोवन घेतलो. तितून तेणी कितेंच आमकां कॉन्ट्रडिक्ट करूंक ना. तूं सांगता तशेंच आपूण बरोवन घेता, असोच दी तसोच दी, खंयच आमकां तेंच्यांनी कांयच प्रॉब्लेम करूंक ना. तशें तुटून आमी मागीर पेडण्यां गेले. पेडण्यां ते एक PI आसा, कोण म्हाका आतां तेंचें नांव खबर ना, पूण जालें कितें, जशें आमी हांगा अनुभव आमकां बरो मेळ्ळो खंय म्हापसा. म्हणटकूच आमी तशेंच 5 जाण गेल्ले. 5य जाण आमी डायरेक्ट त्या PI कडेन गेले. PIच्या कॅबिनान गेल्या बरोबर आमकां PSI तो मेळ्ळो. PSI म्हणलें PI कडेन उलोवया. कॅबिनान आमी 5य जाण गेले. गेल्या बरोबर त्या PIन कितें केलें, हे भायर भायर, कोण तुमी येयल्या, भायर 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 भायर, हर हर अशें केलें. खंयचो PI हो? पेडणेचो. त्या बरोबर आमच्या वांगडा सपनीश बाबूय आसले. सपनीश बाबान म्हणलें, हो तूं एरोगेंट कित्याक दाखयता काय विचारलें. तुका ना, तूं आपूण एकट्याकूच आपयला, तुमी सगळे कशे येयले. त्या बरोबर सपनीश बाबान तांकां सांगलें की तुमकां जर एकट्याक आपयला, तुमकां जर एकट्या कडेन उलोवपाचो, सांगा न्हू बाबा तो कोण तो कंप्लेन कोणाचेर आसा ताका एकट्याक घेवन तुमी मातशें भायर रावा म्हणून. भायर भायर, हय हय म्हणजे कितें, आमी कितें गोरवां काय विचारलें ताणें. आनी ताणें सांगलें हो एरोगेंट बरो न्हू म्हणून, तुमी पब्लीक सर्वंट, पब्लिकाक अशें करूं शकना म्हणून. त्या बरोबर बाकीचे सगळे भायर रावले. मागीर म्हाका तेणी इंट्रोडक्शन घेतलें, म्हाजी तेणी स्टेटमेंट घेतलो. म्हाका म्हणलेलो तूं कितें करता. हांवें म्हटलें शेतकार म्हणटकूच ताका मातसो हेका वयर सकयल करूं येता अशें कितें दिसलें काय, कितें हांव नकळो. तुवें अशें कित्याक केलें, तशें कित्याक केलें. हांवें म्हाजो व्यू सांगलो. हो म्हाजो पर्सनल व्यू आसा. जो निश्ठावंत कार्यकर्तो म्हटला तो हांव. BJP ती म्हाजी पार्टी. हांवें जन्माक घातलेलें भुरगें आनी तें भुरगें जें पिशेपण करतात तें पिशेपण म्हाका पटना. आनी तें म्हाका म्हाजे लोक जे आसा ते म्हाका विचारता तें भुरगें तुजें पिशेपण करता आनी तूं कसो ओगी रावता, तेचेर जें एन्सर दिवंक जाय तें हांव पर्सनली सगळ्यांक दिवंक शकना. आमच्या सुर्ला पुरतोच आसा आनी हांव सुर्ला पुरतोच प्रचार करणारो आसलेल्या कारणान तें सगळ्या सुर्लाच्या लोकांक कळचें की तें म्हाका पटना. हांव सगळ्यांक एन्सर दिवंक शकना म्हणून हांवें म्हटलें तो पोस्ट फॉरवर्ड केल्लो. तोय बी ग्रुपा पुरतोच मर्यादीत. अजुनूय म्हटलें हांव सांगता आनी तसोच केल्लो. आनी तितून म्हटलें हांवें केलाच म्हणून सांगता. हांव म्हटलें डिनाय खंयच करिना. असो तुज्यान करूं येता.
ते म्हटलं म्हाका खबर ना करूं येता की ना तो काय कायदेशीर कारवाई म्हटल्यार कितें ती जावंक शकता त्याच्याबद्दल प्रश्न ना. पूण म्हटलें हांवें केलां हांव डिनाय करिना. मागीर म्हणलो तूं इतकें बरें उलयतालो ताका कित्याक हाडलेलो उलो. हांवें म्हटलें हांवें ताका हाडूं ना तो म्हाजो फ्रेंड म्हाका म्हटलें सपोर्टाक आयला तो. अशें हे तुमकां पेडणे ट्रिटमेंट हय, आनी treatment. काणकोणा काणकोणा पयलींच वयच्या पयलींच सामको वेलकम आमकां थंय हें मेळ्ळें. आमी दारार पावतू यो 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 बस बस सगळें जालें आनी मागीर आमकां PSI मेळ्ळो तो PSIन आमचें सगळें वेवस्थीत हें केलो आमकां काय थंय PI उलोवंक मेळोंक ना आनी PSIन मागीर आमचो स्टेटमेंट घेतलो. पयलींच्या हितून कितें केलें स्टेटमेंटान तेणी जो कितें कमेंट आसलो तो घालूंक नासलो पूण काणकोणा तेणी तो कमेंटूय घातलो की ह्या कमेंटाचेर असो असो हेचो स्टेटमेंट आसा आनी अशी अशी कंप्लेन येयल्या म्हणून आनी थंय आमकां काय मोठोसो प्रॉब्लेम कोणी करूंक ना. आतां कितले फावट गेले तुमी आतां एकदांच गेले पेडण्यां एकदां काणकोणा एकदां म्हापसा एकदां अशें दोन दीस आमकां हेवटे तेवटे भोंवचें पडलें. परत आपयल्या अजून कांय येवंक ना आनी पूण आमकां बिचोले एक दीस वयचें पडलें कारण पेडण्यां आमकां काणकोणा जेन्ना आमकां आपयले ते दनपारां 3 हांगा तो 2:30 3 कितें तरी तेंचो कॉन्स्टेबल हांगा येयलो आनी 5 आपयला म्हणून सांगूंक लागलो. मागीर हांवें म्हटलें हांव हांगासून काय 5 काणकोणा पावों शकना. तेन्ना तूं ना तें तुजो कन्सर्न तूं कितें तें पळय म्हणून हांवें राय घेतली आनी हांव बिचोले वचून तांकां सांगलें की बाबा हांव 5 काणकोणा पावों शकना तेन्ना तुमी तांकां कळया म्हणून कितें तें म्हणून बिचोले वयचो पडलो एकदां. बरं तुमी आतां कितलीं वर्सां BJP कडेन संबंदीत आसात? हांव वयाच्या सादारण 17व्या वर्सा पासून आसा म्हटल्यार कांयच गैर जावचें ना. आनी तेच्या पयलीं तुमचे सगळे घराणेच हय, घराणें म्हणजे BJP फॉर्मूच त्या काळान जवळ जवळ जाल्ली न्हू तशी मोठी नासली पूण आमी RSSाक संबंदीत आसलेले किंवा ब्राह्मण फॅमिली म्हणजे हिंदू धर्माचेर जें कितें बरें आसा हिंदू धर्म कसो वाडोवपाचो अशी जी कोण थीम घेवन वयता ताका सपोर्ट करणारे आमी पयलीं पासून लोक आनी आजुनूय आमचो तोच हें आसा की हिंदू धर्माचे प्रसार प्रचार जावचो आनी तो बरे भशेन जावचो आनी तशी करणारी BJP पार्टी म्हणून आमी BJP पार्टी वांगडा आसले. ती पार्टी आतां उरल्या तशी होच म्हजो मूळ प्रॉब्लेम जाला न्हू. मूळ प्रॉब्लेम कितें जाला जे आमी निश्ठावंत आनी जे ओरिजिनल कार्यकर्ते आसा तितके कुशीक गेल्ले आसा. घरांतलीं जाणटी मनशां गेल्या उपरांत भुरग्यांच्याच फुड्यान जर हें येत फुडलें करपाचें सगळें जाल्यार भुरगे तशे भरकट्टा कारण देख दिवपी एक्कूय मनीस ना आनी मागीर तें सगळें घर भरकट्टा. तशी परिस्थिती सद्या BJPची जाल्ली आसा. जाणटे जे किंवा जे सिनियर कार्यकर्ते आसले जे एक्सपिरियन्स होल्डर आसले तितके आयज चडशे 80% कुशीक गेल्ले आसा. ते गेल्या तेचेर विचार कांयच जायना. ही फोगर भरती जाल्ली आसा आनी त्या टायमार येयल्ले लोक आनी हे फक्त येयल्या ते सत्तेची फळां खावंक. हें सरकाराक खबर आसा सरकार येयला म्हणून येयल्या हें पार्टीक खबर आसा काय ना तें आमी नकळो. फोगर भरती करून करून घेतला हो फुगो केन्ना फुटत आनी ही BJP केन्ना रसातळाक वचत हेचो आमकां भंय दिसता कारण आमी घाम कश्ट रात दीस करून जेन्ना हांगा लोक आमकां भोंवपाक कोण मेळनासले भोंवपाक दिनासले त्या टायमार आमी भोंवोन ही पार्टी उबी केल्या. सांगलें हांवें तेस्ता सुद्दां स्टेटमेंटानूय घातलां भट्टा बामणाची पार्टी हे भट भोंवता हे भटांची पार्टी हेका मतां मारपाची ना हर खूर खूर करून आमकां धांवणून घालताले बुरश्यो गाळी घालताले अशा वेळाक आमी ही पार्टी उबी केल्या आनी जेन्ना ती पार्टी उबी करून फळां लागपाक आयलीं तेन्ना हे भलतेच भितून सरल्या. कोणी म्हणटले मदल्या टायमार म्हाका जेन्ना पटना तेन्ना हांव फाटींय रावलां. कोणी म्हणलें तूं मदल्या टायमार आसलो ना तूं आमोणकरा वांगडा आसलो पूण आमचे थंय ग्रिवेन्सीस जाल्ले आनी ते आमी पर्रीकर आनी आमोणकर हांगा आतां ज्या स्थितीर बसल्या थंयच पर्रीकर आनी आमोणकराक आमी बसोवन हांगा अशें 2-3 फावटी आमची डिस्कशनां जाल्यां की आमचे प्रॉब्लेम हे आसा हे कशें सोडुया हे कशें करुया. आयज तितूंतलें आमकां कितेंच मेळना आनी ते पार्टीक आयज फोगर भरती जाल्ल्या कारणान आमची पार्टी फुकट वयता काय कितें असो म्हाका आतां डावट येवंक लागलो. तुम्ही एक उल्लेख केलो भटा बामणाची पार्टी असो उल्लेख जातालो महाराष्ट्रान बीन म्हणटाले शेटजी आणि भटजींचा पक्ष भारतीय जनता पक्ष अशें म्हणटाले. मागीर समीकरणां बदलत गेलीं अडवाणी मागीर आमचे वाजपेयी हांचो काळ गेलो आतां मोदी शहा ही जोडी देशार न्ही जगार राज्य करता अशें वर्चस्व तांणी निर्माण केलां आनी तांच्याच वर्चस्वाक लागून आयज वचत थंय भारतीय जनता पक्षाचें सरकार स्थापन जातना दिश्टी पडटा. बट जी वेदना तुमी मांडली की पक्ष वाडपाकूच जाय झाड जशें वाडटा मागीर ते फळां दिवपाक लागता अश्यो परिस्थिती जाता. पूण तुमी एक खंत उक्तयली की पक्ष वाडटना तुमच्या सारक्या निश्ठावंतांचेर आयज अन्याय जाता. हें कित्याचें लक्षण आनी फुडें वाटचाल कितें आसतली? ना हाचोच तर आमकां भंय दिसता न्हू. येदी व्हडली पार्टी आमी उबी केली आनी आयज जर ती फुकट वयता
तर फुकट वयचेल्या म्हणजे रॉंग डायरेक्शनान वयता जाल्यार तिका गायडलायन करप हें आमचें निश्ठावंत आनी ज्येश्ठ कार्यकर्त्यांचें कर्तव्य आसा. आयज सगळ्या ज्येश्ठ कार्यकर्त्यांक भायर सरचें पडटलें आनी भारतीय जनता पार्टीचे जी डिसिजनां आयज चुकता ती आमकां दाखोवन दिवचीं पडटलीं. खरेंच जर ते भारतीय जनता पार्टीचे निश्ठावंत आसा जाल्यार हें करतले. म्हाजें खंय चुकलां जाल्यार म्हाकाय सांगा, कांय प्रॉब्लेम ना, हांवूय चुकोंक शकता. कोण तरी म्हाका म्हणलेलो तूं ओपन फोरमार कित्याक उलयलो? अरे आमकां फोरमूच मेळना. काल सुद्दां पी आय म्हाका म्हणलेलो तुवें पक्षाचो जर तूं कार्यकर्तो जाल्यार पक्षा कडेन वेदना कित्याक मांडूंक ना? हांवें म्हटलें पक्षा कडेन वेदना मांडपाक आमकां खंय फोरम मेळटा तो सांगा. निश्ठावंत कार्यकर्त्याक कुशीक दवरल्या, खंयच्या मंचार ना, खंयच्या मोर्चार ना, कित्यारूच आमकां घेवंक ना. खंय मांडूं? सीएमा कडेन मांडूंक गेले, सीएम बाबडो बिजी आसता, ताका कांय फावना. खंय मांडपाचो? आतां ताका हांवें लास्ट पी आयक सांगलें. तशें जाल्यार तें म्हटलें म्हाज्या स्टेटमेंटान एक स्टेटमेंट घाल की ह्या भारतीय जनता युवा मोर्चान ज्यो म्हाज्यो कंप्लेनी केल्या, वायट दिसला म्हणून, निश्ठावंत ते आसा जाल्यार तेंच्यांनी ह्या ओल्ड जे आमी जे कोण निश्ठावंत कार्यकर्ते आहात तांकां आपले प्रॉब्लेम मांडपा खातीर फोरम मेळोवन दिवचो. आमी मांडटा सगळे जाण. आयज हो इन्सिडंट जातकूर म्हाका कमीत ते 25 ते 30 निश्ठावंतांचे आमच्या बरोबर भोंवणाऱ्यांचे फोन येयले की आमची परिस्थिती हीच जाल्या, पूण तुवें ती व्यथा मांडली ती आमकां मांडपाक जमना. तुका आयज फोरम मेळ्ळो, आमकां मेळना. तुवें मांडलो तो खरोच बरो केलो आनी आमचेंय बी दुख्ख हेंच जाता आमकां, अशें म्हाका सांगलें गेलें. तर काय गजाली आम्ही नाटेकर बाबांच्या घरात बसून पडवेर मारल्यो आणि आता आम्ही त्यांच्या कुळागरान आयले. सो हे तुमचें कुळागर. हय. ओके. खूब हे तुमच्या पूर्वी पासूनचें. म्हणजे म्हाका दिसता ह्या कुळागराक हजारभर वर्सां जालीं की तेच्या परस चड पयलींचें तें आमकां खबर ना. आमी तें जाता तशें आमचे कडेन आतां मेंटेन करता. बरोबर. आणि कामाचो व्यापूय चड आसता. व्यापूय चड आसता आनी दुसरें कशें जालां, पयलीं आमचें तें पाटाचें पाणी अजुनूय येता, पूण आतां मायनी बंद जाल्यार परत येवंक लागलें. पाटाचें पाणयार हें सगळें आमी कल्ल्यांनी शिंपलेलीं, आमच्या जाणट्यांनी आनी आमी बी ल्हानपणा पासून शिक्षण, हें राजकारण हें सगळें करून तें कल्ल्यांनी शिंपोवन त्या कुळागराक जगोवन दवरलां. आनी हांगा तें पयऱ्यांची सिस्टम आसता. म्हणजे एकदां रात, एकदां दीस आनी पयरो तशें आसता. तशें करून आमकां तें ल्हानपणा पासून संवय आसा. ताका लागून आमकां तें पयल्यान बरें दिसता. आतां स्प्रिंकल बसयल्या, पूण ती सिस्टम आमकां खूब आवडटा आनी ती अजुनूय दवरल्या आमी. आमी आमच्या मूळ विशया कडेन परत येवया. तर तुमचेर अशा पद्दतीन केसी ज्यो जाल्या, म्हाका सांगा, तुमी पयलींच्यान हो प्रवास भारतीय जनता पक्षाचो पळयला. नेमको कितें बदल जाला? म्हणजे तुमी सांगलात तो, बट आनी तुमी तेचेर कितें निरीक्षणां नोंदयतले? नेमको बदल जाला म्हणजे आयज मन की बात जाता, जन की बात खंयच जायना. प्रत्येक फोरमाचेर ती दिल्ली पासून ते गल्ली पर्यंत पळयत जाल्यार जो लिडर आसा तें आपलेंच तुमी आयका, लोकांचें आयकपाक कोणूच तयार ना. तो सीएम जावं तो पीएम जावं, हांव म्हणटा तुमी पीएम जाल्या बरें आसा, ह्याच पार्टीच्या सत्तेर ह्याच लोकांच्या मेहनतीन जाल्या, लोकांचें आयकोन घेया न्हू. उदाहरण दिवपाचें जाल्यार पीएमान किसान कायदो हाडलो, खरोच तो बरोय आसूं शकता, आमी नकळो, पूण आंदोलन लोकांक करचें पडलें. कित्याक? तर तो कायदो पयलीं तुमी लोकां कडेन डिस्कस केल्लो काय? लोकांक जाय, तुमकां जाय तशें तुमी शेतकऱ्यांक दिवप, की शेतकऱ्यांक जाय तशें तुमी शेतकऱ्यांक दिवप? शेतकऱ्यांक कितें जाय आसलें हें केन्नाच विचारलें गेलें ना. आमी जें ठरयलां तें शेतकऱ्यांनी घेवंकूच जाय. ह्यो ज्यो बदल जाल्या, ह्या बदलाक लागून आमची पार्टी भयंकर प्रॉब्लेमान येयल्या. हो दिल्लीत न्हू तर गोव्यानूय जवळ जवळ हेच बदल जाल्या. मायनींग आतां तुमकां सांगता, मायनींग परमिशन दिवंक जाय, मायनींग इकॉनॉमी हाडटा, सगळें ओके. पूण पर्रीकर सरान मायन जेन्ना बंद केली ताका कितें तरी रिजन आसलें. बरें, तुमी आतां दिता, नवीं लिजां दितना तरी ते मायनीचो प्रॉब्लेम कित्याक लागून जाल्लो हेचेर स्टडी करून नवीं लिजां दिवपाक जायी आसलीं काय आसा तशीं परतूय तशींच काडून दिलीं. कित्याक म्हणटा तर हांव आतां तुमी लईराईचो विशय घेया. लईराईचें देवूळ लिजान दवरलां, म्हणजे तें लईराईक थंयच्यान हालोवपाची, ती आमची वनदेवता, तिचेर जे ह्यो जो निसर्ग आहा तो ती देवता, तिका तुमी भितून लिजान दवरलां, मागीर तिकाय काडपाची. आमच्या सुर्लान येशाल जाल्यार सुर्लान आतां JSWक लीज दिलां. हे जी आतां कुळागरां जगल्यांत ज्या उदकाचेर मेन सोर्स उदकाचो जंय आसा त्या सोर्साक त्या लिजान घातला. थंय डॉक्टर सामंतान
4.5 कोटी रुपया भरून मोडून ऑटोमेशन प्लांट बसयला. तो प्लांट सुद्दां ते आयज लिजान आसा. मुख्यमंत्र्यान बसयला. हय, तो प्लांट सुद्दां त्या लिजान आसा. म्हणजे लीज दितना तुमी कसली स्टडी करूना काय कितें? की तुमकां हो पूर्ण गोंय म्हणा किंवा सुल्लक गांव मायनिंगाकूच दिवपाचो जाल्यार तशें तरी सांगा न्हू आमकां. मागीर पार्टीचेर ही डिसिजनां तुमी खंय घेता? हांव म्हणटा तुमी घेता ओके आसा, तें आतां पंचायतीक आमच्या खबर ना तें लिजान आसा म्हणून. मागीर तुमी कोणा कडेन उलोवन तें करता? जशें थंय सेंटराक शेतकाऱ्यांक खबर ना. आतां पेपर लीक जालो आनी कितें जालो. अरे तुमी नेहरू शास्त्रीजी एक रेल्वे एक्सिडेंट जातकूर रेल्वे पदाचो राजिनामो दिलो आपूण जावन आनी हांगा 3 पेपर फुटी जाता आनी लोकांक आंदोलनां करची पडटा. अरे तो एक वेळ बरोय आसत म्हणटा हांव. कोण प्रधान आसा ते तेंची चूक नासतूय पूण सद्या रिजायन घेया ते व्हेरीफाय करा आनी परत दवरा न्हू तुमकां. तुमी अशें करता की आमी हम करे सो कायदा. ही बीजेपीची हें न्हू. वाजपेयीन सुद्दां सांगलेलें क्रिटिसिजम इज नेसेसरी. क्रिटिसिजम ना जाल्यार आमी सुदारूंक शकचे ना. आनी आयज तें क्रिटिसिजम जाता म्हणजे तो काँग्रेस. हांव आजुनूय स्पश्ट सांगता, बीजेपीचेर क्रिटिसिजम करता हो सगळो काँग्रेस न्हू. बीजेपी जी आमी बीजेपी सारके आसा, आमकां बीजेपी सर्वाय जाल्ली जायी आनी ती सुदरना म्हणून क्रिटिसिजम करचो पडटा आनी आमकां फोरमूय मेळना तो व्यवस्थीत हेचे कडेन पावोवपा खातीर पार्टी पर्यंत. बरें, म्हाका सांगा, तुमी जी आतां खतखत उलोवन दाखयली गोंयान जावं देशान, हो आतां वाद आसाच. नवी बीजेपी, जुनी बीजेपी अशे तरेन ते 2 गट पडल्या. कितें भावना आयज प्रत्येकाच्या जो जुनो कार्यकर्तो आसा तेका हीच ट्रिटमेंट मेळटा म्हणटा तुमी? म्हाका आतां 25 ते 30 तरी फोन आयले जे आमी पयलीं पाळी मतदारसंघान म्हणून आसलो पयलीं, आतां सांखळी जालो, भोंवताले आनी आमी जें करताले चडश्या हेंच्यांनी हीच खंत हें केली, वक्तायली. आनी हीच खंत आसाच ही शुवर आसा, कारण ती पाळी मतदारसंघांनी ना. तुमी आतां बारीक पळयशा, मिराबाग आंदोलन, मागीर आतां कारापूर आंदोलन पळयता तुमी, किंवा तो दुसरो हेचो युनिटी मॉलाचो. थंय सुद्दां हांवें कितकेशेच पळयले की जे निश्ठावंत कार्यकर्ते जे आसले आमचे तांकां आयज रस्त्यार येवचें पडलें. बरें, हेचो परिणाम कितें जातलो? बीजेपीक भोगचो पडटलो काय बीजेपी मॅनेज करतली? म्हाका हो बीजेपीक भोगचो पडोंक जायना अशें सिच्युएशन आतां बीजेपीन करूंक जाय अशें म्हाका दिसता. कारण ना जाल्यार हो आमचो बीजेपीची जी आयडियोलॉजी म्हणून आसा ती कंप्लिटली चेंज जातली आनी ती नांवांक बीजेपी उरतली. आनी आयज जशी काँग्रेस युक्त बीजेपी गोंयान जाल्या ती काँग्रेसूच जातली बीजेपीची. आनी परत आमकां जशें आमी काँग्रेसीच्या अगेन्स्ट आंदोलन उबें करून त्या काँग्रेसीक सोंपोवन बीजेपी हाडल्या, तशें आमकां कितें तरी करचें पडोंक जायना आमच्याच पार्टी विरुद्ध. इतकोच. कारण आतां इनाफ एंड इनाफ तो मुवमेंट तयार जाला. तेणी जर इनाफ बीजेपीचें केलें जाल्यार आमी सोंपले. कारण तेंचें हांव बरोबर चूक कांय मानना. तुमकां इतलें जावन बीजेपी अजून सत्तेर जाय? बीजेपी, हांव मुळाचो बीजेपी शिवाय हांव अजून कोणाक मत मारूं शकना. एक वेळ हांव नोटाक मारता पूण हांव बीजेपी शिवाय मत मारिना आनी मारूंक ना. आनी हेचो म्हाका अभिमान आसा. आनी ती बीजेपी म्हणजे भुरगें जर बिगडलें जाल्यार तें मरचें हांव केन्नाच म्हणचो. तें सुदरोंक जाय आनी परत जाग्यार येवंक जाय. एकूच छोटीशी गोश्ट पर्रीकारूय सांग आनी म्हाका आई बी केन्नाय सांगताली. एक भुरगो येता जल्माक येयल्या उपरांत तो मोठो जाता तसो तसो चोरी करूंक लागता. तो चोरी करूंक लागता तशें तशें आवय ताका प्रोत्साहन दिता त्या चोराक, चेड्याक आपल्या, हाड तूं, आयज हें हाड ना, फाल्यां तें हाड, परवां हें हाड. अशें करता करता एकदां तो सांपडटा चोर. आनी सांपडटा, राजा कडेन वयता. राजाक तो सिद्ध जाता की तेणीच चोरी केल्या म्हणून राजा ताका फाशीची शिक्षा दिता. त्या बरोबर ताका विचारता, तुका आतां फाशीची शिक्षा दिल्या, तुका तुजो लास्ट कितें हें आसा, एम कितें, तुजी लास्ट इच्छा आहा ती सांग म्हणटा. तेन्ना तो सांगता, म्हाका म्हाज्या आईच्या कानान कितें सांगूं, आईक मेळोंक जाय आनी तिका कितें सांगूंक जाय म्हणून. त्या बरोबर राजा म्हणटा, हाडा तिका आईक आपोवन. तो राजा, ती आई येता आनी चेडो वयता आनी चेडो म्हणटा, म्हाका आईच्या कानान सांगूंक जाय. वयता, आईच्या काना कडेन तोंड करता आनी कानाक कडकडून चावो घेता. आई गजाल मारीत कुशीक वयता. कितें काय म्हणटा तूं, अशें करता? त्या बरोबर तो चेडो सांगता, पयलीं चोरी केल्ली तेन्ना जर तुवें म्हाका मारलेलो, किंवा पयलीं चोरी केल्ली तेन्ना जर तुवें म्हाका जाग्यार हाडलेलो जाल्यार आयज हांव मरोंक पावचो नासलो. तुवें म्हाका प्रोत्साहन दिलें तेन्ना, म्हाका तुवें बरी वाट दाखोवंक ना म्हणून म्हाजी ही स्थिती जाल्या. अशी बीजेपीची जावची न्हू म्हणून आमी जे ज्येश्ठ कार्यकर्ते आहात तितक्यांकूय आतां लक्ष घालचें पडटलें, फुडें येवचें पडटलें आनी ती बीजेपी नितळ करून घेवचीच पडटली. कारण आमकां बीजेपी ही वाजपेयी, अडवाणी, सुषमा स्वराज, ऋतंबरा ह्यांची भाशणां, प्रमोद महाजन ह्यांची भाशणां आयकून आमी फुडें येयले आनी ते तेन्ना चलताले त्या तत्वाचेर. तीच तत्वां खरीं आसा आनी तीच तत्वां घेवन फुडें गेल्यारूच आमचो देश फुडें सरतलो. आयज म्हणटा पार्टी म्हणटा आमची, आमी म्हणटा देश प्रथम, पार्टी सेकंड, थर्ड आमी. आयज उलटें जालां.
प्रथम आमी जाल्यार प्रत्येक जाण स्वार्थ पळयता, मागीर म्हणटा ते सत्तेर येवपाक जाय म्हणून कशें बाय हूक अँड कूक आमी पार्टीचे सत्तेर येवंक जाय म्हणटा ते, आनी मागीर उरलो जाल्यार देशाचें पळोवया म्हणटा. हें चुकीचें जालां आनी हें सुदरोवपाक आमच्या सारक्या कार्यकर्त्यांनी भायर सरचें पडटलें आनी बीजेपी येवप इम्पॉर्टंटूच आसा. बीजेपी ना जाल्यार आमच्या देशाचें जें वाटोळें पयलीं जालां तशेंच जातलें आनी हें जावचें न्हू. ही म्हाजी आर्त हाक आसा आमच्या सगळ्या ज्येश्ठ हेंचे कडेन जे आमी तुम्ही अपील करता ज्येष्ठ कार्यकर्ते. हय अपील करता आनी कळकळीची विनंती आसा अजुनूय तुमी भायर सरा आनी ती सुदरया. सो आयज आमी मुद्दाम सुर्ला सांखळी आयले कारण फाटले 2-4 दीस आमी वाचलेलें की उदय नाटेकर हांकां खंय तरी पुलीस स्टेशनार आपयतात, तेंची चवकशी चल्ल्या, तेंकां तेंची हरेसमेंट चल्ल्या आनी तें नेमकें प्रकरण कितें हें जाणून घेवपाक हांवें उदय बाबाक सांगलें की आमी आयज येता तुमच्या बरोबर उलोवपा खातीर, संवाद सादपा खातीर आनी तांणी आमकां परवानगी दिली. आमी आयज उलयले. भारतीय जनता पक्ष हो सगळ्यांत कमी काळात संघर्श करून सत्ते मेरेन पावलो. हो संघर्श करतना जशें नाटेकर सरान जशें सांगलां की कितल्याशाच जाणांनी कश्ट घेतले, आपलो वेळ दिलो, तन आनी मन लावन पक्ष वाडपा खातीर, तत्वांनी तो फुडें वचपा खातीर हो पक्ष आनी हे अशे कार्यकर्ते निश्ठेन वावुरले आनी ताची फळां आयज खंय तरी देशान आनी राज्यान म्हणून सरकार भाजपाचे सत्तेर आसा. एक काळ बीजेपीचो असो आशिल्लो जाका शेटजी आनी भटजीचो पक्ष म्हणटाले. तुमी म्हणटले परत परत उल्लेख कित्याक करता शेटजी भटजी, कारण ती वस्तुस्थिती आसली, ती आमी न्हयकारूंक शकना. तशेंच हे आमच्या गोंयान सुद्दां, गोंयांतलो सुद्दां ब्राह्मण समाज जो कश्ट करता, कुळागरां अशी वसयता, थंय तो आपले सगळे घाम गाळटा, तो बाबडो निश्ठेन ह्या पक्षा कडेन फाटलीं कितलींशींच वर्सां जोडून रावलो, आजून आसा. एक उदाहरण म्हणजे नाटेकर, उदय नाटेकर. पण आयज तांकां कितें फळ मेळ्ळें तर जें कितें पक्षान चुकीचें चल्लां ताचेर एक बारीकसो पोस्ट तांणी आनी एक भाश्य एका गांवच्या व्हॉट्सएप ग्रुपाचेर घातलें आनी आयज तांच्या फाटल्यान 3 पुलीस स्टेशनां पडल्या. जशें कितें तेणी व्हडलो क्रायम केला, जशें कितें कोणी मर्डर केला. आयज हांगा खून करून, दरोडे घालून, पोचोवन लोक सही सलामत भायर सरल्या आनी उदय नाटेकरा सारके भारतीय जनता पक्षाचे निश्ठावान कार्यकर्ते पुलीस स्टेशनाचे हुमरे झरयता. म्हाका भारतीय जनता पक्षा कडेन कितें सहानुभूती आसा अशें अजिबात ना. म्हाका भारतीय जनता पक्षाच्या ज्येष्ठ कार्यकर्ते जे आसा तांचेर अन्याय अत्याचार जाता हाचें वायट दिसताच. कारण हो पक्ष आमी पयला आमच्या बालपणान, आमच्या ल्हानपणान कशे पद्दतीन निश्ठेन लोक वावुरताले. तो पक्ष कितें आसूं पूण निश्ठा ही म्हत्वाची आसता आनी जो मनीस निश्ठा बाळगता ताचेर जेन्ना अन्याय जाता तेन्ना कोणाच्याय हातून मनान काळजान दुखतलेंच. कितलीशीं उदाहरणां आसा जंय ह्या समाजाच्या लोकांनी एक खानार पिशवी घालून म्हणटा तशी गळ्यान झोळी घालून हो पक्ष अक्षरशः वाडयलो. आमच्या थंय दामू काका म्हणून एकटो आशिल्लो, बांबर 70, म्हाका तेचो उगडास येता. जाणटो इतल्या वर्सांचो तो आसलो. तेणे अक्षरशः थंय पक्ष 70 भितर वाडोवपाचें काम केल्लें. बट आयज त्याच निश्ठावान पक्षांच्या कार्यकर्त्यांची 70 कितें हालत जाल्या ही कोणाकूय तुमी विचारा. म्हाका दिसता नाटेकर बाबान जशें धाडस दाखयलां तशें कोणी तरी केन्नाय दाखोवचें आनी उलोवचें आनी वेदना आपल्यो मांडच्यो. कोण सत्तेर येतलो, कोण सत्ते भायर वयतलो हो वेगळो प्रश्न. पण जर अन्याय जाता आसत आनी निश्ठा बाळगून तेजें फळ म्हणून जर अशें मेळटा आसत जाल्यार ते खंयच्याय पक्षाच्या बाबतीन आसूं तें चुकीचेंच हें कोणूय सांगतलो सुज्ञ मनीस. ह्या निमतान हांव परत एकदां सांगता, हो समाज ब्राह्मण किंवा भटा बामणांची पार्टीचो जो ताणें उल्लेख केलो हो आजून पक्षा बरोबर आसा. काही अपवादूय आसतले जेंकां तत्व मान्य ना ते नासतले, बट चडशे 80% लोक ह्या समाजाचे ह्या पक्षा बरोबर आसा. ह्या पक्षाचे फुडारी ह्या पक्षान आसा, जाणी सत्ताय भोगल्या, पदाय भोगल्या. नरेन सावयकारा सारको मनीस आसा जो खासदार जावन गेला, हो आजून ह्या पक्षान आनी ह्या समाजाचें प्रतिनिधित्व करता. सुनील देसाय आसूं, संजीव देसाय आसूं अशे लोक आसा हे पक्षान आसात. दत्ता खोलकारा सारके मनीस ह्या आजून पक्षान आसात. म्हाका दिसता ह्या लोकांनी ह्या गजालीचो, हांचेर जावपी अन्यायाचो किंवा गोंयान एकंदर कितें वातावरण चल्लां आनी पक्षाच्या निश्ठावान कार्यकर्त्यांक कितें भोगचें पडटा तेजें हें एक ज्वलंत उदाहरण आसा. हाची खंय तरी तांणी दखल घेवची. फक्त मतांच्या टायमार तुमी येतले आनी जे बाबडे तुमकां निश्ठेन प्रामाणीकपणान रावल्या
तांकां मोव दिसता थंय जर तुमी खणत रावतले जाल्यार फुडली वाटचाल भारतीय जनता पक्षाची कितें जातली हें उदय नाटेकार हांणी आपल्या योग्य शब्दान हांगासर मांडलेलें आसा. म्हाका दिसता आनी कांय चड उलोवपाची गरज ना. हो संवाद तांची भुमिका तांणी पोट तिडकीन आपली खंत उक्तायली, कळकळ उक्तायली, भावना उक्तायल्यो. ह्यो सगळ्यो भावना मांडपा खातीर, त्यो तुमच्या मेरेन पावोवपा खातीर आयज आमी हो संवाद खास घडोवन हाडलो. म्हाका दिसता तुमी हो संवाद आयकतले, तुमकांय कितें बरोबर कितें चूक तुमकांय कळटलें. जर कितें दिसलें आमच्या कमेंट बॉक्सान मुजरत तुमी आपली ह्या सगळ्या प्रकाराचेर मतां उक्तायात, व्यक्त जायात, जेणे करून ह्या पक्षाक कळटलें की बाबा लोकां मदीं कितें रोश आसा, कितें भावना आसा. हीच खरी म्हणजे तांकां कळपाची गरज आसा. कारण भारतीय जनता पक्ष इतलो रोकडो सत्ते पर्यंत गेलो, तेका मुळावळ जी आसली ती तत्वांची आसली, प्रामाणीक लोकांची आसली, प्रिन्सिपल्स आसले. म्हणून आयज देशान मोदी शाह आसूं किंवा गोंयान डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी बाकीचे आसूं, सत्तेची फळां चाखतात, सत्तेचे खुर्चेर ते बसल्यात. पूण जशें हांणी सांगलां, इनाफ इज इनाफ आसता आनी तें जर जालें जाल्यार भारतीय जनता पक्ष रसातळाक केन्ना वचपाक शकता हें कोणूच सांगूंक शकना. हें प्रामाणीक मत आनी एक खंत तांणी उक्तायल्या. हो संवाद आमी तुमचे पर्यंत घेवन आयले. अशेच तरेच्यो मुलाखती, अशेच तरेचे कार्यावळी आमी तुमचे पर्यंत घेत रावतले. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. हांव विश्वनाथ सुर्ला दिवचलच्यान आनी म्हज्या वांगडा कॅमेरा पर्सन नयनेश. आमी हांगाच थांबता. देव बरें करूं. The Voice for Goy.